व्हडलो बोवाळ घालत पणजी आणि चोडणेचे मजगती 3.94 कोटींची हायब्रीड फेरी सेवा काल सुरू जाल्या. पणजे तेचे उक्तावण जालें, पूण रायबंदर चोडणे फेरी मार्गाच्यो समस्या जैसे थे आसात. आयज सकाळीं कांय फेरी मोडल्यो, लोकांचे घिट्टी पडलेल्यो, वाहनांची व्हडली लायन लागलेली. नवी फेरी सुरू जाल्या म्हण दुवा मेळचे बदला लोक सरकाराक गाळीज घालतना दिश्टी पडले. तेका जबाबदार नियोजनांतलो गोंधळ. हे पळयात, चोडणे वटेनचे धक्यावेले देखावे. धांवलो आनी तारी कडेन रावलो हें सत्यच जालां. हायब्रीड फेरी सेवा सुरू जावंकच ना, ती जाल्या उपरांत कितलोसो फरक पडटा तें आमी दाखयतलेच. पूण सद्याक तरी लोकांचे पूल नाशिल्ल्यान कशे हाल जातात ते पळयात. खरें म्हटल्यार इल्लेशा राज्यांत न्हंयांचेर पुला बदला फेरीबोट सेवा वाडोवपाची कल्पना अजापीत करपीच म्हणपाची. जाचे जळटा ताका कळटा अशें चोडणेकारांची जालां. हो आयज म्हटल्यार शुक्रारा सकाळीं 11 वरांचो देखाव. गोवा 365 टिपला. एक फेरी मोडल्या, दुसरी ताका मजत करता, तिसरी फेरी अर्दे वर जालें उदकांत उफेत रावन डिझल भरता. चोडणा वटेन गाडयांची व्हडली लायन. लोक वतात तापल्यात, तकल्यो गरम जाल्यात. लोकांनी गोवा 365 कडेन कागाळी करपाक सुरवात केली. आमचो कॅमेरो घुंवपाक लागलो. तशे तिनय बोटींच्या हालचालींक वेग आयलो. पळयात. मोडली सकाळी न्हू मोडली सकाळून आतां मोडली ती पूण आतां ती ते चेंज करता कितें मेकानीक गेल्ले तर जावंक नासता आतां तेंचे कितें ते स्टाफ तेजेर कितें सामान काडटा अर्देवर जालें कितें काडटा सामान आणि डिझल घेवपाक गेल्यार डिझल घेवन ते अर्देवर थंय भायर रावले आतां. दुसरें कितें करता ते सकाळीं कितें करता सकाळीं 6:15 जायसर फेरवटी स्टार्ट मारिना धाडी आसता पूण तांकां कितें धाडीचो पाणी जाता म्हळ्यार कितें लायन लागता त्यो स्कॉलाच्यो बसी बीन आसता भुरगे स्कॉलाच्यो वचपाचे न्हू लायन आसता ते स्टार्ट मारून सुशेगाद रावता. आता सध्या कितल्यो फेरी चलता? फेरीपोटी हा 5 आणि नवी घातल्या तेजो टायमींग कितें? टायमींग कोना हांकां त्यो फक्त पॅसेंजरांक व्हरता. येता पॅसेंजर त्यो आयच्यान स्टार्ट ना जाली? ना त्यो जावंक ना इनोग्रेशन काल केलां हांच्यानी. हय फोटो तेंच्यानी फोटो घातला पळय घालून दवरला फोटो अजून कांयच ना. ओके स्टार्ट करूंक फक्त काल हे केलें इनोग्रेशन केलें इनोग्रेशन काल पणजे गेलां स्टार्ट करूंक ना. अत्याधुनिक फेरयो घालप हें उदरगतीचें लक्षण न्हय. फेरी सेवा काडून पूल उबारप आधुनीक गोंयाची गरज. ती गोंयकारांक मेळूंक ना. 5 फेरयो घातल्यो कितें आनी 10 घातल्यो कितें म्हण फेरयेंतली कोफुसांवां सोंपची नात. कित्याक तर केन्ना 2 व्हिलर आनी 4 व्हिलरवाल्या मदींच केस्तांवां वा कोफुसांवां जातात. फेरीवाले तेतून पडनात. आयज 3 फेरयो एंगेज आसल्यो. मिडिया शूट करता ते पळोवन तेंची धांवपळ सुरू जाली. त्या बोवाळांत एके फेरयेन दुसरे फेरयेक ठोकली आनी मोजक्योच गाडयो घेवन फुज्ज्योय काडल्यो. उपरांत कितें जालें आयकात चोडणेच्या शिरोडकाराच्या तोंडांतल्यान. कितें जालें? अरे आता फेरीबोट हाडले आनी हेणे मारली हांगा. ही फेरीबोट आतां येयला ते सगळें हे लागून स्पिडीला मार हे गाडीचो हे जालो गाडीचो पळय भितर गेलो पळय मरे बंपर हे पळय मरे बेजबाबदारपणा गाडी हे करता फेरीबोट. आणि कितल्यो फेरयो बंद आहा तेणी हाडली ती शिस्तीन लावंक ना सारकी. ती सारकी लावं ताका बाबा सारकें कितें लावंक जाय हें बीन कांय ना. आनी तिसरी येयले पळय. सारकें लायता मेळटा जाल्यार हें कितें हें कोण करता सारकें आतां हें भितर गेलें मरे. गोवा 365 खातीर चोडणेच्या फेरी धक्यावेल्यान जवाहर बर्वे.